क्रावडाक पण इतलेच उणशे दिसता. काही लोक रिटायर्ड झाल्यात आणि पेडणेकरांक धांवडायल्यात ते परत येऊ शकतात. आज प्रवीणान दाखवून दिला हांगासर की लोक आहात तुझ्या वांगडा. भायल्यान त्या सायडींतल्यान येवपाची गरज ना. जे रिटायर्ड झाले त्यांचे वचचे आणि कोण ऑफिस बी ओपन करू शकता ते ऑफिसान आयजूच लॉक मारून घरा वयचे. परत एकदा धन्यवाद. बाबू, आयज जी तारोलकरांनी एक स्टेटमेंट केलेलो आसा, नांव घेयनासतना जे कोण ऑफिस ओपन केला पळय तेणी घरा वयचे बंद करून, ते म्हणूंक सोदता तूं? तेजेर मरे म्हाका ते जिताक इतलें सांगपाचें आहा, जीत जो आमदार जाला पळय ते जाणटेल्याच्या आशिर्वादानूच जाला. मांद्रेच्या जाणटेल्या आशिर्वादानूच तो जाल्लो आहा जीत. आनी आमचे असले जाणटेल्यांच्या आशिर्वादानूच तो जाल्लो आहा जीत. आमदार म्हणटा तो. आमी जाणटेले सुद्दां जाल्यार आमकां अनुभव आहा आनी तेजे भितरलें ज्ञान आहा, तेजेले आमदार जाल्यात. आतां तेका हो एडवायस समज दिवपा जाय जाणटेल्या बद्दल जाल्यार तो तेणें एक तर आमच्या त्या ढवळीकाराक दिवचो, दुसरो एमजीचो तो ढवळीकार आनी दुसरो तो काँग्रेसचो दिगंबर कामत. दोगांकय तेणें हो एडवायस दिवचो म्हणून. जो एका टायमार तुजो फ्रेंड आसलो तो आयज तुजेर तोंड कित्याक मारता तर तो? ना, हें उलोवन तो कितें करपाक सोदता म्हाका कळना. ह्या वयल्यान की तो जे जाणटेला जे म्हणटा पळय, जाणटेले म्हणजे कितें, जाण आसलेले मनीस हे ताका खबर नासली. आमी 4 फावटी त्या मतदारसंघात निवडून आले. लोकांनी जे निवडून म्हाका दिल्या पळय त्या लोकांचो, पेडणेकारांचो तो इन्सल्ट करता. म्हणजे पेडणेकारांक अनुभव ना, पेडणेकार म्हणटा ते जाणटेल्याक केअर करनात अशें तो दाखोवपाक सोदता. म्हणून तेजी कितें स्थिती आहा पळय, तेजे कितें रिपोर्ट आहा पळय तो तांकां कळटलो एक दीस. म्हणून जाणटेले जे म्हणटात पळय तेजे बापायक पयलीं ताणें आपल्या बापायक पयलीं जाणटेलो म्हणून दी, तेजो जो एडवायस घेता तेका. आनी दुसरें तेका हांव सांगपाक सोदतां की जे जाणटेले मांद्रे जाणटेलो जो आसलेलो मांद्रेचो तो तेजो तेका जो एडवायस दिलो तेजेर तो आमदार जाला. आमच्या असल्याच्या हेजेर सपोर्टाचेर तो आमदार जाला. कळ्ळें तुका? हें दुसरी फावट सांगता तुका. म्हणून तेका सांगता की एडवायस तेका दिवपाक जाय जाणटेल्याच्या. तेजो एमजी पार्टीचो जो ढवळीकार आहा पळय तेका दिवचो तेणें पयलीं एडवायस. आनी दुसरो आमचो काँग्रेसचो भितर दिगंबर कामत आहा तेकाय दिवचो एडवायस की जाणटेल्याक कितलें स्थान आहा आनी कितें आहा तें तेका कळटलें. दिगंबर काँग्रेसाचो खंयचो आहा आतां? दिगंबर बीजेपी? काँग्रेसचो तो आहा अशें म्हणटा हांव. तो काँग्रेस न्ही, तो आतां बीजेपी उलयता आनी दिगंबर आतां बीजेपीन आयला. दिगंबर आतां बीजेपीन आयला न्ही, म्हणजे बीजेपी आयल्या तेकाय तो बरो आहा आनी एमजीकय तो बरो आहा. म्हणून बीजेपीन कितले जाणटेले आहात आनी एमजीन कितले जाणटेले आहात तेंय तेणें सांगचें. म्हणजे ह्या लोकांक तो कितें सांगपाक सोदता की हेंच्या कडेन दिवन आज जी गोंयची जी ती वाट लायल्या, आज हो मनीस जो इलेक्शनाक भायर सरला हो कित्या खातीर भायर सरलो, इलेक्शनाक कित्या खातीर रावलो? हांव केन्नाय ओपन म्हणटा ह्या इलेक्शनाक रावल्यार पयशे घालपाचे, आमदार जावचे आनी मागीर लोकांक लुटचे. आमच्या पेडण्यात आयज आमी हांगासर अपंग रिपोस्ट आयज हांगासर प्रोग्राम हाडलेलो आहा. तो सगळ्या आमच्या तालुक्याक लोकांक लागून जे आयज आमचे यूथ आसा हे कितें तरी एक डिफरंट हे जे आयज हांगासर हे केल्ले आसा जे डीजे हितून अपंग हे आयज हांगासर गायतले ताका लागून आयज सगळ्या हे लोकांक लागून आयज जे यूथ आसा तांकां लागून आमी हे केल्ले आसा. आनी तशेंच म्हाका दिसता म्हाका आनी जिताक पळोवन खूब सरप्रायज जाता. ते सरप्रायज जावपाची कांय हे ना हितून, कित्याक जीत आनी हांव हे दोगूय आमी फ्रेंड आहा आनी जे भावा सारके आमी दोगूय वागता तशेंच आसता. फुडेंय बी तशेंच आमी आसतले आनी लोकांनी कांय सरप्रायज जावपाची हितून कांय हें ना, शंका ना. कारण आमी सदांच वांगडा आसतले आनी जे पळय आमी हें करूंक जाय, जे न्यू कितें आमच्या युथाक लागून, गांवांक लागून, तशेंच पेडण्यांक लागून जे कितें करूंक जाय तें आमी आमचें चालूच आहा वाटचाल आनी अशेंच आमी करून दाखयतले आनी हेजे फुडें बी जाता तितलें बरें करून दाखयतले पेडण्यांक. एस पी जीत बाब कितें सांगूंक सोदता? सरप्रायजाचो गोश्टीचें कितें? कसलें सरप्रायज? असेंब्लीनी वांगडाच आसता आनी खंयच्या फंक्शना वांगडा आसता. प्रोग्राम जेन्ना आसता आतां तेणी येदो व्हडलो होस्ट केला प्रोग्राम आनी तेणी इन्वायट केला. म्हणजे मांद्रे मतदारसंघ आनी पेडणे मतदारसंघ दोनूय पेडणे तालुक्यान आसात आनी बरें दिसता यंगस्टरां खातीर तेणी एक कार्यक्रम हांगासर घडोवन हाडला आनी तेका युथां खातीर जेन्ना तो फुडें सरता तेन्ना डेफिनेटली आमच्या पेडणेच्या युथांक सपोर्ट करून हांव सतत तेच्या वांगडा आसतलो.
आणि तो कितले हेजो आहा पळय तो तेका कळ्ळें. कारण ज्या जाणटेल्याच्या आशिर्वादान तो ते आमदार जाला तांकां कॅर करपी न्ही मनीस असलो. तो फुडें आनी कितें करतलो. ह्या गोंयची ह्या युथान ह्या गोंयची वाट लायल्या ती ते पळयतात. आमदार जावचे, पयशे मोडचे, आमदार जावचे आनी मागीर जोडचे म्हणून आनी कांय ना. 1 पॉयंट प्रोग्राम. आणि एक म्हटला तेणेन की प्रवीण हालीकारा बरोबर आलो आनी प्रवीण हालीकार म्हाजो भाव म्हणटा तो. असले मनीस जाय आमकां. ते घेवन बस म्हणून ताचे बरोबर राव म्हणून सांग. ताका सोडनाका म्हणून सांग. खरो तो आसीत कापासाल ताचे बरोबर रावचें तेणें. कळ्ळें का? पूण ते कितें उलोवं तूं येतो आसतलो पेडणे. हांव 100% आसतलो हे फाटी. आनी लोक दाखयतले पेडणेकार कितें आहा तें. कळ्ळें तुका? मेन म्हणटा तें लोकांचेर आहा. लोकांनी म्हाका 4 फाटी थंय निवडून दिला. लोकांनी म्हाजे जाणटेपणी पळयलां आनी अनुभव पळयला आनी कामूय पळयलेलें. हे लोक आतां आयल्यात ते सीप पयशे मोडपाचे, आमदार जावचे आनी मागीर लोकांक लुटचे हें चल्लेलें आहा. बेश्टेच ते कार्यक्रम येयनात 20-20, 30-30 लाखाचे. कळ्ळें तुका? हे दुसरी नाल्यार तेणें सांगचें तो कसो आयला. तो म्हाका म्हणटालो की थंय कितें तरी प्लॉट घेतलो तेजेर आपणान कितलेशे प्लॉट केले हे केले. अरे हे सीप पयशे करपाचे कशी तकली आहा त्योच लडोवपाच्यो आनी कांय ना. बरें ओके थँक्यू.